नमस्कार. शेती संपदा कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माय मगचो येवकार. शेतकार हो आमच्या देशाचो आर्थीक कणो आसा आनी त्या शेतकाराक जी नवीन तंत्रज्ञान आसा, जी आमची आतां नवीन डेवलप जाल्ली म्हायती आसा, हे सगळें दिवपाचें काम आमचे सेंट्रल गोंय सरकार, केंद्र सरकार, एग्रीकल्चर खातें हांचे तर्फे लोकां पर्यंत पावता. ह्या म्हायतीच्या आदाराचेर शेतकार आपलो एक वेगळ्या तरेन उदरगत करता आनी ही म्हायती म्हणजे जातून शास्त्रज्ञ आसतले तांचे कडल्यान म्हायती, तंत्र शिक्षण आसतलें, ताचे शिवाय तुमकां नवीन कितें तुमी घेतले ताजी माती कशी आसपाक जाय, ती सुपीक जमीन काय नापीक जमीन, ताका उदक कितलें, ताका खत कितलें, हाजी सगळी म्हायती दिवपी आमचे बरोबर आयज मानेस्त आसात, जे आत्माचे प्रोजेक्ट डायरेक्टर आसात, बाब श्री शिवराम नायक गांवकार. नमस्कार सर. नमस्कार. कार्यावळीन तुमकां मायमोगाचो येवकार. थँक्यू. आज शेती संपदान आमी एक बरो विशय तुमचे बरोबर घेवन आयल्यात दर्शकांक स्टुडियोंतल्यान. कारण आत्मा म्हटल्यार कितें आनी तुमी आत्मा तर्फे करतात कितें? आत्मा जे आसा एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी, अश्यो दोन एजन्सी आसा. एक सावथाक आसा आनी एक नॉर्थाक आसा. जी सावथाक आसा ते हांव ताजो इनचार्ज प्रोजेक्ट डायरेक्टर म्हणून, आनीक तातूंत आमी टोटल सावथ गोव्याचे म्हणजे आतां 2 डिस्ट्रिक्ट जाले, दोनूय डिस्ट्रिक्ट आमी कवर करता. कुशावती आनीक आमचो सावथ डिस्ट्रिक्ट. तर तातूंत फोंडासान स्टार्ट जाता. फोंडा, सांगें, धारबांदोडा, काणकोण, मडगांव, सालसेत, मोर्मुगोवा आनी केपें, हे सगळे 7 तालुके तातूंत कवर जातात. आनीक आत्मा म्हणलें की ही टॅक्नॉलॉजी जी आसा, जी टॅक्नॉलॉजी आमची एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटात तयार जाता किंवा युनिवर्सिटीन जाता किंवा आमच्या वेगवेगळ्या रिसर्च स्टेशनांनी जाता, ती टॅक्नॉलॉजी शेतकऱ्यां पर्यंत पावोवन शेतकऱ्याचें उत्पन्न वाडोवप हें ताजे फाटलो हेतू आसा. तो मुळावो हेतू आसा. तातूंत मागीर सगळे तरेचें काम जें आसा जें आत्मा करता तें हातूंतल्यान आमी करता. म्हणल्यार प्रोडक्शन वाडोवप होच आमचो, आनी तेजी येणावळ जे आमचे प्रायम मिनिस्टरान जे केले आसा, शेतकऱ्यांचें इनकम डबल जावपाक जाय, ताजे फाटलो हो आत्माचो मेन हेतू आसा. त्या हेतूंतल्यान आमी शेतकऱ्यांक मदत करता. आतां तुमी जशें म्हटलें की टॅक्नॉलॉजी, तंत्रज्ञान हाचे थ्रू हे आत्मा पळयता. पण आतां म्हाका एक सांगा, शेतकरी गांवगिऱ्या वाठारांतले हांकां काही एजीन व्हडले आसतात, तरणाटे आसतात, हांकां प्रशिक्षणाची गरज आसा? आत्माचो मुळावो हेतूच आसा की तरणाट्यांक, आनीक मुखेल आमी तरणाट्यांक चड पळयता की तातूंतल्यान तांकां येणावळ कशी वाडटली. कारण आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान पयलीं एक्सटेंशन म्हणून सेल आसताले, ते आतां बंद जावन आतां कितें जालां की आत्मा आनीक आमचे KVK अशे 2 कॉम्पोनंट स्टार्ट जाल्ले आसा. कृषी विज्ञान केंद्र सुद्दां सावथाक आसा. ताचे जोड पावलानच आमी आत्मा हें काम करता. तर आत्माचे अंतर्गत जे काम आसा ते मुख्य म्हणल्यार जी टॅक्नॉलॉजी डेवलप जाता तातूंत भितर डेमॉन्स्ट्रेशन्स आसता, वेगवेगळे डेमॉन्स्ट्रेशन्स आसता, तातूंत भितर ट्रेनिंग्स आसता, तातूंत भितर एक्सपोजर विजिट्स आसता, म्हळ्यार भायर गांवांनी वचोन. तशेंच आमी स्टेटा भितर, आमच्या स्टेटा भितर जे प्रगतशील शेतकऱ्यान कितें केलां तें आमच्या भुरग्यांक दाखोवप आसता. त्याच बरोबर आमचे डिस्ट्रिक्टा भितर, आमच्या डिस्ट्रिक्टा सुद्दां लोकांनी खुबशे भुरग्यांनी आपली प्रगती केली आसा आनी येणावळ वाडोवन दाखयली आसा एग्रीकल्चर फिल्डांत. तांची आमी फिल्डांक तांची पळोवपा खातीर शेतकऱ्यांक आमी एक्सपोजर विजिट्स करता. आनीक फार्म स्कुल्स म्हण आमी स्पेशल करता. म्हळ्यार फार्म स्कूल हो एक म्हयन्याचो प्रोग्राम आसता. म्हळ्यार तो प्रॉब्लेम स्पेसिफीक. समजा आमी लास्टच टायम केल्लो फोंडाक, प्रशिक्षणाच्या द्वारे जाता. आनीक तातूंतल्यान आमी म्हायती जी टॅक्नॉलॉजी आसा, मुख्य म्हळ्यार की तेजी शेतकार काम करताच, कश्ट करताच, पूण ताका जर टॅक्नॉलॉजीचो जर हातभार लागलो जाल्यार तेजें उत्पन्न निश्चितच डबल जावपाक शकतलें. सर, जे आतां आमी एक मोठें अभियान तुमचें चालू आसा, खेती बचाव. सो हे खेती बचाव किंवा शेत वाचय आमी कोंकणीन म्हणटात, पण तुमकां आयला खेती बचाव. सो हाच्या अंतर्गत तुमी कितें करतात?
खेती बचाव हे आतां अभियान आतां सुरू जालां, तेका तेच म्हळ्यार खेती बचाव ताजे अंतर्गत प्री खरीफ म्हळ्यार खरीफ सिजन स्टार्ट जावचे पयलीं हे प्री खरीफ कॅम्पेन आसा. हं. तर हे प्री खरीफ कॅम्पेन हाजे अंतर्गत आमी खेती बचाव, आमचे मागीर जुडिशियस यूज ऑफ फर्टिलायझर म्हळ्यार सारें वेवस्थीत रित्या वापरप आनी सॉयल हेल्थ कॅम्पेन म्हळ्यार मातयेचें जीवन सुदारप, सुपीकता वाडोवप आनी ताजे शेतकऱ्यां पर्यंत म्हायती निश्चित करप, हे वेगवेगळे जे विंगड प्रोग्राम्स आसा ते एक प्लॅटफॉर्माचेर हाडपाचें काम हे आतां प्री खरीफ प्रोग्राम करता. आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ते मॉनिटर करता की खेती बचाव, कारण कितें जालां की सारें शेतकरी भरमसाट प्रमाणांत वापरता, ज्याची गरज आसना. तो वखदां आनीक तुजी मारो तो योग्य प्रमाणे वापरना. ताणें करून कितें जाता की लोकांक जी आमी खावपाक जी वस्त दिता ताजे प्रमाणे तो लोकांक दुयेंसां वाडटा, प्रामुख्यान कॅन्सरा सारके दुयेंस वाडटा. सो ताका योग्य प्रमाणाक आमी तांकां प्रशिक्षण दिवप, जाणे करून शेतकाराचे पयशे वाचतले आनीक ताजी येणावळ वाडटली आनी लोकांची हेल्थ बी बरी उरतले, हो तेजो प्रामुख्यान हेतू आसा. तातूंत भितर आमी आतां मुख्य आमी हेतू करता की आतां ऑर्गेनीक वे वचपाचें. आमचें प्रामुख्यान आसा की सॉयल हेल्था भितर आमी जिवामृत कशें करप आनी जिवामृताच्या अंतर्गत आमी बायो फर्टिलायझर अशी वेगवेगळी जी आमी टॅक्नॉलॉजी आसा ती शेतकऱ्यांक ह्या प्री खरीफ कॅम्पेना अंतर्गत आमी करता. आता तुम्ही ते प्री खरीप म्हटलें की ते म्हणजे सिजनल असता न्ही, म्हणजे शेत लावचे पयलींची तयारी. सो त्या तयारेन तुम्ही आता जशें म्हटलें सॉयलाची सुपीकता, मातयेची गुणवत्ता ही तुम्ही शेतकऱ्यांक दाखयतात, किंवा एक कितें तो कल्टिवेशन करतलो जाल्यार ताजी तयारी म्हणून कितें करतात, ताजे खातीर शेतकऱ्यान तुमकां कसो कॉन्टॅक्ट करप, किंवा तुमी थंय वतात, कशे पद्दतीन सॉयल हें करता, सुपीकता ताजी टेस्ट केली वता. आतां प्री खरीफ प्रोग्राम आमचे नॉर्मली प्रोग्राम चालू आसता, आत्माचे आनीक कृषी विज्ञान केंद्र शेतकऱ्या खातीर सदांच चालू आसता. ट्रेनींग नॉर्मल आसता, चालू आसता. खरीफ रब्बी सिजन म्हणून आसना, खरीफ रब्बी समर हे चालूच आसता. पण प्री खरीफ कॅम्पेन ही आख्ख्या भारतभर आतां एक चळवळ जावन जाली आसा. ताजी आमी सुरवात आमी पयर कावरी पिल्ला सावन सुरू केली आसा आनी मानादीक मंत्री सुभाष भाईन तेजें उदकावण केल्लें. तर प्री खरीफ हातूंतल्यान आमी प्रामुख्यान शेतीची गुणवत्ता वाडोवप आनीक सुपीकता शेताची म्हळ्यार जमनीची वाडोवप हें आसा. ताचे खातीर आमी शेतकऱ्यांक थंयच डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयता, माती कशी काडप आनी माती कशी करून तपासप. ते गव्हर्मेंटाचे आमचे फुकट प्रोग्राम आसा, जेणे करून ताका कळटा बाबा आपल्या जमनीक कितें आसा, कितें डेफिशियन्सी आसा, त्या प्रमाणे तो योग्य प्रमाणाक तें हें करता. जशें आमी आमचे हेल्था खातीर हेल्थ कार्ड आसा, तशें गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान आतां सॉयल हेल्थ कार्ड केलें आसा. तें बी ऑनलायन मेळटा आनी तें आमी दिता. सो ताका जेन्ना तेजें कार्ड मेळटा तेन्ना तो दाखोवन तें सॉयल हेल्थ कार्डा प्रमाणे आपले फर्टिलायझर परचेज सुद्दां करपाक शकता. सो हो प्रामुख्यान तेजो हेतू आसा. टेस्टिंग तुमी थंयची माती व्हरून केला. आतां माती सॉयल हेल्थ कार्ड दितात कशें? आमी शेतकारांक कितें सांगता की पावस सुरू जावचे पयलीं अप टू मंथ ऑफ मे आमी माती काडपाक लायता. आनी ती माती आमची 2 सॉयल टेस्टिंग लॅबोरेटरी आसा, एक सावथाक आसा, एक नॉर्थाक आसा. ते आमी फुकट तेचे म्हळ्यार मेजर न्युट्रियंट्स आनी मायक्रो न्युट्रियंट्स आनी मातयेची आम्लता आनी उदकाची सुद्दां आमी तपासणी करून तांकां दिता, जेणे करून ताका कळटा की पयलीं शेतकार कशे आसताले की आपले तितले हें करना. पूण आतां कितें जालां, आमकां दिसता की गोंयांक सारें आनी पेस्टिसायड वापरना अशें दिसता आमकां. पूण जेन्ना आमी आमचे जी विकपी दुकानां आसा थंय गेले नंतर लोक कितली विकती व्हरतात, 2-2 लिटर 3-3 लिटर व्हरतात तें आमकां दिसता. तर प्री खरीफ कॅम्पेनाक आमी दाखयता की बाबा तूं वापर, पूण योग्य वेळार ती वापर. शेतकरी एक टायम कितें करता की कीड लागची पयलीं लागची ना म्हणूनच मारता. म्हळ्यार आमकां तकली दुखपाक पयली टॅबलेट घेवप, ह्या प्रमाणें तें योग्य आसा, तें बरोबर न्ही. जशें आमी म्हणटा प्रेग्नन्सीन आवयची काळजी घेवप, तशीशी सादारण जमनीची काळजी घेतली जाल्यार बरें उत्पन्न, बरी भुरगीं, आनी ते शेवटी मनशाकूच आसता न्ही खावपाक. आनी त्या प्रमाणे योग्य फळावळ मेळटा, ती निरोगी आसता आनी आमकां आरोग्या दृश्टीन ती बरी आसता. बरोबर. आतां दुसरी एक म्हळ्यार कितें ऑर्गेनीक वे आमी करता तांकां जिवामृताचे हेका आमी खूब भर दिलो आसा. कारण जिवामृत हें एक फ्युचर आमचे ह्या जाग्यार जमनीची हळू हळू सुपीकता कमी जाली आसा
आनी किडी रोगाक आनीक प्रतिकार करपाक हाजे फुडें आमी जिवामृत आनी ऑर्गानीक ऑर्गानीक फार्मींग म्हणटा आमी, आनी ताकाच नवो कॉन्सेप्ट आमचो नवो आयला की प्राकृतीक शेती, नॅचरल फार्मींग. ह्यो सगळे कॉन्सेप्ट जे आयला, पूण एकच कडेन ते वता, ते म्हळ्यार मनशाचे हेल्था कडेन आनी शेतकाऱ्याचें उत्पन्न वाडोवपा खातीर. म्हणजे हे दोन्ही रिलेटेड. आणि तशें आमी पळोवपा वचत, नेचरान आमकां जे दिलां निसर्गान तेच आमी परत काडटात न्ही. सो ते सांबाळून जर दवरले जाल्यार म्हाका दिसता खताचो बीन मारो करूंक जायना. बरोबर. सो तुमचें प्रशिक्षण जें जाता, तुमी म्हटलें की प्रशिक्षण दितात, डेमो करतात, जाल्यार हो कसो आसता तुमचो कार्यक्रम आनी शेतकऱ्यां पर्यंत तुमी कशे पावतात? आतां जेन्ना आमी शेतकऱ्यांक प्री खरीफा अंडर किंवा अशे प्रोग्रामा अंडर जेन्ना सांगता शेतकऱ्यांक, तेन्ना आमकां दिसता की ही टॅक्नोलॉजी जी आमी सांगता ती पयलीं आमचे जाणटेले वापरताले. म्हळ्यार तेन्ना गोरू खूब आसतालीं आनीक शेतांक ते बांदताले, मागीर पालो पाचो उजो घालताले. सो तेन्ना खताची हें नासलें. आनी बियाणी सुद्दां आमची ओल्ड आसली, म्हळ्यार पयलींची. जेन्ना आमी दुश्काळ पडलो तेन्ना नंतर आमी हायब्रीड स्टार्ट केले. त्या हायब्रिडाक साऱ्याची गरज पडली. पूण जाचो वापर जो आसा तो भरमसाट जाल्ले कारणान ताजी जमनीची सुपीकता ही ना जाली. आतां अशी परिस्थिती आयली की जर सारी वापरना जाल्यार शेत जायना, अशी परिस्थिती आयली आसा. आनी ताचे भर म्हळ्यार लोक लेबर कमी मेळ्ळे कारणान विडीसायड, तणनाशकां वापरतात. सो वापरपाक जाय, पूण ताची योग्य प्रमाणात वापरपाक जाय. ताचे खातीर एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी डेमॉन्स्ट्रेशन घेता आनी ती कशें करून लावप हें आमचें प्रामुख्यान आसता. आनीक तातूंतल्यान आमी तांकां सगळें दाखयता. हे जे टॅक्नॉलॉजी आसात त्या बरोबर आमी नवी नवी वेरायटी ज्यो आमचे डेवलप जातात, तातूंत भितर आमी आमची हळदीची लास्ट टायम आतां इतली वर्सां जाली, आतां 2016 स्टार्ट जाल्ली आत्मा. तर हळदीची, आले लावपाची, काळो रायस आनी आमची रोजां जी आसा पळय गोंयांक मोठे दसऱ्या पर्यंत हाडपाचें काम सुद्दां आत्मानच केलें आसा. शुगर फॅक्टरी बंद गोड करपाचें, जी महाराष्ट्रासान वेरायटी हाडून जे शेतकाऱ्यांक मदत करता आमी, MS 10,001 म्हणून गोडाचे खातीर. अशी वेगवेगळे प्रकारची डेमॉन्स्ट्रेशन. त्या बरोबर आमी फिशरी सुद्दां करता. आमी आतां टॅक्नॉलॉजी डेवलप केली आसा विथ कृषी विज्ञान केंद्रा बरोबर, की आमची चणक जे म्हणटा आमी ताका आतां जुनासान फिशींग बंद जालां, पूण ते जून पर्यंत तेजे हार्वेस्ट करपाक मेळपाचें, जे करून एक चणकाक ₹1000 मेळटा, ते शेतकऱ्यांक मेळचे, बेनिफीट मेळचे. म्हळ्यार तो ते स्वता कशें तयार करपाक शकता, ही टॅक्नॉलॉजी आमी कृषी विज्ञान केंद्रा बरोबर घेवन आमी ते डेमॉन्स्ट्रेशना अंडर शेतकऱ्यांक दिली. आनी तेजे जे शेतकऱ्याची फार्मा भितर एक बारीक पॉंड आसता, ताका ती टॅक्नॉलॉजी दिली आनी तो तातूंतल्यान आपलें कल्टिवेशन करपाक शकलो चणकाचें, आनी चणक ताणें कल्टिवेट करून पयशे कमयले. ही एकदां तें कळ्ळें की तो तातूंतल्यान हें करपाक शकता, उत्पन्न घेवपाक शकता. त्याच बरोबर तेलापिया, राहू, कटला जे आमी लोक म्हणटा आमी कांय खायना ते, पूण गोंयांक सफिशियंट पॉप्युलेशन आसा जे नॉर्थ ते खाता आनी ताका डिमांड आसा. तर ही सगळी गोश्टी जाका आमी इंटिग्रेटेड फार्मींग म्हणटा पळय, ती आमी आत्मांतल्यान सगळ्यांक दाखयता. त्याच बरोबर ही टॅक्नॉलॉजी जर तांकां फुडें वचपाक जाय शेतकऱ्यांक, जाल्यार आमी तांकां मोठे मोठे प्रदर्शन जाता, बारामती जाता, नासिका जाता, तामिळनाडू जाता, शिरशी आमचे मोठे मोठे शेतकार आसा. तर तांकां थंय व्हरून आमी ते दाखयता, जेणे फुडली तो स्टेप आसा पळय तो शिकता आनीक गोंयां येवन तो आपल्या ती टॅक्नॉलॉजी उपयोग करून तो आपल्या जे करता तो इम्प्रुवमेंट करून तो आपले उदरगत वाडयता. ताचे खातीर आमी सदांच म्हणटा की शेतकऱ्यांक आत्मा हो खरेंच एक आदर्श जावन गेलो आसा. आनी आत्माच शेतीचो आत्माच आसा, ताका नांवूच अशी गव्हर्मेंटान फॉर्मेट केल्या आत्मा म्हणून. आत्मा, बरोबर. सर, आमी आतां म्हणटात की शेतीन इतकी उदरगत जाल्या, शेतकार फुडें सरतात, यूथ, खुबशे यूथ आमचे आतां रोल मॉडेल जाला, तेवूय काम करतात, कश्ट करतात. पण आमकां जितली भाजी लागता, आतां तुमी म्हटले तुमच्या आत्माच्या अंडर फ्रुट्स हांकांय तुमी सपोर्ट करतात, फळां, भाजी. तर अशी खंयची भाजी इतली कल्टिवेट जाता की आतां आमी दुसऱ्याचेर डिपेंड रावूंक शकना? ना, आत्मा आमच्या शेतकऱ्यांक आमी सदां प्रशिक्षण दितात भाजयेची, कारण गोंयांक आमचे प्रोक्युरमेंट सेंटर आसा, हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जे आसा आमचे, ते भाजी शेतकऱ्यांची विकत घेता. तर ताका पूर्ण अशें मार्केट सगळें एस्टाब्लीश जालें आसा. तर तेजो फायदो आतां खुबशे शेतकार घेता
आनीक तातूंतल्यान टॅक्नॉलॉजी म्हळ्यार जी आमी पयलीं कितें करताले, आमी सिडलींग भायरसान हाडटा, मिरसांगाचे भायरसान हाडटाले आनी इतर. आतां ती टॅक्नॉलॉजी आमी शेतकारांक शिकयल्या, ते स्वता ती तयार करता, भाजी लावपाची मिरसांग. तर मिरसांग, चिटकी मिटकी, भेंडो, कोकण दुदी आनी अशी आनीक 2 पिकां हाजेर आमी आत्मनिर्भर जाले आसा, जी आमी भायरसान हाडना बेळगांवचे, जे आमी स्वताचे शेतकारच हांगा प्रोड्यूस करता, तयार करता. अशे आमचे खुबशे यूथ जाले आसा, काणकोणसान ते आमचे फोंडा, धारबांदोडा, खुबशे पेडण्या पर्यंत जाले आसा. आनीक ते आमचे रोल मॉडेल आसा आनी तांचे आमी एग्जाम्पल दिता आनीक शेतकार तेंचे फॉलो करता. आनी आमकां जेन्ना जेन्ना आमची मिटिंग्स आसता हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाची प्रमोट करपाक, तेन्ना आमी रोल मॉडेल जे आमकां जे शेतकार, फॉर एग्जाम्पल आमचे वरद सामंत, ताका आमी व्हरता. तो आपल्या एक्सपिरियन्स जेन्ना शेतकारांक सांगता तेन्ना ताजो इफेक्ट चड जाता आनीक यूथ सदांच फुडें सरता. कित्याक आमकां जाय की ते तरणाटो फुडें सरलो. आतां आमची सुद्दां खुबशी गव्हर्मेंट काम करपी सुद्दां शेतकार आसा. अशें ना की फक्त आमचो टायम, जेन्ना तांकां टायम मेळटा तेन्ना ते शेत आपल्याक करता आनी उत्पन्न काडटा. आनीक 2 ते 3 लाख जेंचें उत्पन्न आसा आनी ते खुबशीं प्रोग्रामां आमकां मुद्दाम सांगता. आमी धारबांदोड्याक एकदां केल्लें की काळंगाचें सुद्दां डेमॉन्स्ट्रेशन केल्लें आनी तें इतलें बरें जालें की ताका कमी कमी 3 ते 4 लाख रुपया 3 ते 4 म्हयन्या मेळ्ळे, मे म्हयन्या पर्यंत. सो तुमी डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयतात, म्हणजे प्रात्यक्षीक दाखयतात. म्हणजे एक्झॅक्टली कितें करतात? काळंगां लावपाक कशी ती दाखयतात? हय, टॅक्नॉलॉजी फ्रॉम डे वन म्हळ्यार कशें आसा, जेन्ना तांकां बी दिता आनीक बी दिता आनी ते कशें करून लावप टॅक्नॉलॉजीन, आनी ताका ती न्यू वेरायटी तांकां एकदां खबर आसना, तर ती सारकी कशें करून लावप ती जमनीक आनी तेजी वाड जाले नंतर ताजी कुयदाद कशी घेवप हे आमी तातूंतल्यान तांकां शिकयता. आनीक जो पर्यंत फळावळ लागता तो पर्यंत ते लागता. जेन्ना तें फळावळ लागता तेन्ना आमी तांचे प्रोग्राम्स करता आनी तो रिपोर्ट आसता गव्हर्मेंटाक दिता की बाबा ह्या भागान ह्या टॅक्नॉलॉजीन ते काम जाता. आतां आमी एक एग्जाम्पल दिवपाक जाल्यार आमी रत्नागिरी 7 म्हणून वेरायटी हाडला, जवळपास 3 वर्सां जाली ती आमी ट्राय करता. तर रत्नागिरी 7 आनीक गोवा धन 3 जे आमचे खारसाणीक खारसाण जी जमीन आसा ते आमचे ते खारसाण सावथाक म्हळ्यार खारसाण ज्या जाग्यार जाता वांयगण पिकाक ती आमी तेन्ना तांकां ती बी दिता. ताजी पयलींची जी कोरगूट म्हणून जात आसली ती ICAरान ती डेवलॉप केली आनी ताका नांव दिलें गोवा 1, 2, 3 अशी 5 पर्यंत जाती काडली आसा. गोवा धन 3 ही एकदम सुपीक अशी बरी जाता, भरपूर उत्पन्न मेळटा, 3 ते 4 टन पर हेक्टर मेळटा. तर ती जात आमी विकसीत केला आनी ताजें काम करपाचें काम आमकां कृषी विज्ञान केंद्र आनी आत्मा दिल्लें. तर आमी वेगवेगळे कडेन ती डेमॉन्स्ट्रेशन घेतलीं आनीक दाखोवन दिलें की कोरगूट जी आमची पुर्वजांची जात आसली ती इम्प्रूव करून न्यू वर्जन आनीक ती खारसाणी जाता. त्याच बरोबर आमी रत्नागिरी 7 पण ताका सर तुमी आतां हे दितात डेवलॉप, म्हणजे ते तुमी ते थांब म्हणटाले न्ही ताका रेडी करून, का बियाणे दिता? ना, बी दिता. बी मागीर तांणी काडप. बी करपाची एक पद्दत आसा जी सायंटिफिकली तयार करपाची, कृषी संशोधन केंद्रा करता, ताका ब्रिडर सीड म्हणटा, मागीर ते केलें म्हणटा फावंडेशन म्हणटा, ते नंतर सर्टिफायड म्हणटा, ते नंतर ट्रुथफूल अशें ताका एक सिक्वेन्स आसता. सर ती आमी त्या प्रमाणे दिता. आतां रत्नागिरी 7 आज सुद्दां आमी हाडली आसा दापोली युनिवर्सिटींतल्यान शेतकऱ्यांक आनी गोवा धन सुद्दां आमचे कडेन तयार आसा. तर रत्नागिरी 7 आमी प्रत्येक तालुक्यांक एक 25-25 किलोचें डेमॉन्स्ट्रेशन दिता, जेणे करून ती आतां प्रसिद्ध जाल्या. तांबडी करडेची लागपाक गोड, पयलीं आमची ती पांड्यो म्हणून जात येताली, खूब पयलीं IR8 म्हणून येताली, खूब म्हळ्यार 40-50 वर्सां पयलीं. तर ती जातच आतां लोकांक ती एकदम आवडला, कारण ती जेवपाक बरी लागता आनी खावपाक टेस्टी पेज तर ते एकदम सुंदर जाता. तर ती आतां आमी प्रमोट केला आनीक आतां ह्या खेपे आमी रिपोर्ट दिले नंतर ती आमी मोठ्या प्रमाणात शेतकऱ्यांक आमी ती बियाणे दितले. हे असलेच काम आमचे आत्माचे मेन आसता. बरोबर, म्हणजे बियाणे दिवप, तांकां टेक्नॉलॉजी म्हणजे ती प्रशिक्षण दिवप, ताजी माहिती दिवप किंवा त्याच्या आधारे तांची उदरगत जाता. पण सर हे जे सगळे करतात तेन्ना सद्याचो आमी वातावरण पळयता, हवामान बदल, म्हणजे पावस किंवा जे टायमार जाय, एकदां शेतकरी सगळे लायता पण खूब हुंवार येता, व्हांवून वता, ते फ्रस्ट्रेट जाता. अशा वेळार तुमचो तांकां आधार कसो आसता? आतां क्लायमेट चेंज हो आतां सगळे जगभर प्रॉब्लेम चालू आसा आनी तातूंत भितर अल निनो म्हणून आतां तो एक प्रॉब्लेम आसा. तर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची एक प्रशिक्षण दितात आमी तांकां की हळू जशें क्लायमेट चेंज जाता तशें आमी चेंज जावचें पडटलें. आतां आमी पळयलें की क्लायमेट एकदम खूब एक्स्ट्रीम जाता, एकदम खूब गरमी जाता,
एक एकदां खूब थंडी पडटा आनीक पावस सारको पडना. ज्या टायमार आतां 4 जुनाक सुरवात जावपाक तो आतां डिस्टर्ब जाता. तर अशा टायमाचेर त्या प्रमाणचे क्लायमेट रेजिस्टन्स वेरायटीज म्हणून ते डेवलप करपाचे आसा ज्या क्लायमेटीक ते सुटेड जातल्यो. एक एकदां कितें जाता, लास्ट टायम आमी पळयलें की एकदां मोठो हुंवार येता आनी लोकांक लायिल्ले अपलँड म्हळ्यार वयली जी उंचली जी उंचावी जमीन आसता अपलँड्स म्हणटा ती पेडी ती भाताची बी व्हांवून वता. तर त्या खातीर एक्स्ट्रा बी आमी दवरता. पूण आतां हळू हळू टॅक्नोलॉजी त्या प्रमाण ती चेंज करता. आतां आमी कितें सांगलां की जेन्ना गरमी पडटा आनी खूब ते शेत तापता तो समराक कांय करपाक, तर ताका आमी रिकमेंड करपाक की अजू बाजून थोडी तरी झाडां लावची जी सावट पडटली, जमीन तापपाना तापची ना. आनीक त्या प्रमाणची आमी जमनीक ऑर्गानीक वे वचपाचे. जो मॉइश्चर जाता जमीन तुगेर एक दीस पावस पडले वखदां सामकी टणटणीत जाता. जर तातूंत शेणखत आनीक जी आमची पारंपारीक पद्दतीन केला जाल्यार ताजो मॉइश्चर जिवामृत जाल्यार ताजो मॉइश्चर भरपूर आसता. आतां जमीन सुपीक जाली हें पळोवपाक शेतकारांक शिकोवपाक, कारण जेन्ना जमनीक तुजे गांयडोळ वाडटा तेन्ना तुवें समजोवपाचें की आपली जमीन सुपीक जाला आनी ताका क्लायमेट चेंजीसाचो व्हडलोसो फरक पडना. कळ्ळां? तर एक पारंपारीक पद्दत जी आमी विसरून गेला ती पारंपारीक पद्दत हाडपाची हे प्री खरीफाची आसा. ज्या पयलीं आमचे शेतकार लोक सगळे शेत केले नंतर मूग, उडीद, कुळीद अशें लायताले आनीक तें पीक केले नंतर मागीर जमनीची सकसता वाडटाली. तर तो पद्दत आतां परत एकदां ओल्ड टॅक्नोलॉजी हाडून आमी जे पुर्वजान जे आमकां शिकयल्लें ताचे कडेन वचपाचे. टॅक्नोलॉजी साथ आसतलीच पूण जे आमच्या पुर्वजान जे आमकां शिकयलां तें घेवन शेतकाराची उदरगत करप हें आमचें आसतलें. जुने ते सोने सोने आणि ते सांबाळप हे आमचे कर्तव्य आसा. पण तुमच्या ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान इतली जी इन्फॉर्मेशन आसा आनी तुमचे कडेन भरपूर आसा ती तुम्ही लोकां पर्यंत पावयतना, म्हणजे ह्याच कार्यक्रमांतल्यान पावयता किंवा खंयचेय शेतकरी, आमचो आयचो उद्देश तोच आसा ह्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत वचप. पण जर समजा तुमच्या जी तुम्ही कार्यावळी घेतात थंय शेतकारेक पावूंक ना जाल्यार खंय येवन ताणें तुमकां मेळप? आतां आमचे जे आसा आत्मा हो जो आसा तो आत्मा एक केंद्रीत अशें ऑफीस ना. सगळी 7 झोनांनी आमचे ATM आनी BTM आत्मा टॅक्नोलॉजी मॅनेजर आनी ब्लॉक टॅक्नोलॉजी मॅनेजर आमचे दवरलेले आसा जे शेतकऱ्यां पर्यंत सगळी म्हायती आमी वतात ते आमची जी टॅक्नोलॉजी ते पावयता. मागीर त्यांचे मार्फत आमी करता. जर शेतकाऱ्याक दिसलें, आमी सदांच सांगता की जेन्ना जेन्ना आमी कृषी विज्ञान केंद्रात प्रोग्राम करता तेन्ना आमकां अशें दिसून आयलां की गोंयांक शिकले भुरग्यांक सुद्दां खूब म्हायती जाय पडटा आनी ते इवन MTech आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगे आमचे प्रोग्राम एटेंड जावन तांकां ट्रेनींग घेवपाचें आसता. तर म्हाजी ह्या माध्यमांतल्यान तांकां एक निवेदन दिवचें दिसता की जर तुमकां दिसलें की तें टॅक्नोलॉजी जर ते 4 किंवा 5 भुरगीं जावन येता, आमी फ्लोरिकल्चराचो टॅक्नोलॉजी दिता. आमी महाराष्ट्रा पुणा KF बायोटेक जे आसा पळय तांचे बरोबर टायप करपाक सोदता की फुलांची लागवड सुद्दां गोंयांत खूब प्रमाणांत वाडोवपाची आसा. तर आमचे ह्या माध्यमान आसा की ताणें ज्याच्या तेमचे झोनल ऑफिसा वचून मेळचें नाजाल्यार डायरेक्ट आमच्या ऑफिसा सुद्दां आयले म्हणून कांय प्रॉब्लेम ना. आमी तांकां सदांच तेमचे खातीर काम करता. आमी शेनवार आयतार केन्नाच पळयना. जर ज्या जाग्यार टॅक्नोलॉजी व्हरपा जाय आनी जर आमचे गोंयचे यूथ जर फुडें सरता, आमचो मेन उद्देश आसा की तांकां येणावळ येवची आनी ताणें आपले जे आपलें आयुश्य आसा तें उत्पन्न वाडोवचें आनी स्वकश्टान आदार घेवचो. कारण जॉबा फाटल्यान लागप आतां मुश्कील आसा. तर आनी तातूंत कितें मेळटा हेंवूय आमकां खबर आसा. आनी एग्रीकल्चरान उत्पन्न मेळटा, कश्ट केल्यार आनंदूय मेळटा आनी आरोग्य बरें उरता. सर, म्हणजे तुमकां हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आयज मुद्दाम हांगासर आयले. तुमचो म्हणजे सद्या तुमची सगळी कडेन कार्यावळ चालू आसा. पण आमी म्हणटात की आत्मनिर्भर भारत, आमचे मानेस्त मोदीजी देशाचे पंतप्रधान आणि त्याच बरोबर गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंतजी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा. हे कशें जातलें? एक पावल जेन्ना सरकार फुडें घालता, सरकारची खाती, शेती खाती आसुनी तांचे हे मानेस्त घालता, तेन्ना एक पावल आमी फुडें सरपाक जाय. आमच्या युथांनी, आमच्यो महिला आसात किंवा आमचे शेतकार भाव आसा. शेती हो असो एक स्वयंपूर्ण स्वताचो वेवसाय, आनंद आनी हांव कितें तरी लोकां खातीर दिता हो सगळ्यांत मोठो आनंद जाता. आयचो शेतकार जेन्ना
ज्ञान घेता, प्रशिक्षण घेता, टॅक्नॉलॉजी वापरता, तेन्नाच ताजी उदरगत जाता, गोंयची उदरगत जाता आनी देशाची उदरगत जाता. श्री शिवराम नाईक गांवकार हे आत्माचे प्रोजेक्ट डायरेक्टर मुद्दम आमचे कडेन आयले, तांचो बहुमूल्य वेळ दिलो आनी तांणी युथां खातीर किंवा आमच्या शेतकाऱ्या भावा खातीर जायती माहिती दिली. त्या खातीर शेती संपदा कार्यावळीन ते मुद्दम आयले, आपलो वेळ दिलो, भरपूर माहिती दिली, म्हणून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा.